कोंकणी उलय लंडन फुलय ह्या आवाज community radio 99.8 FM Southampton UK हांगा प्रसारीत जावपी कार्यावळींत तुमकां विन्सी क्वाद्रुसाचो नमस्कार. आर जे रॉकवाज हाच्या मार्गदर्शना खाला सादर जावपी भावार्थ हे मालिकेत हांव म्हजी कविता तुमचे खातीर प्रस्तुत करता. आयकात भावार्थाचो सुर्या. भावार्थाचो सुर्या. हांव कोण ह्या प्रश्नाची जाप सोदीत सरलो भायर एक मनीस निर्जीव जाल्ले परी. हांव कोण ह्या प्रश्नाची जाप सोदीत सरलो भायर एक मनीस निर्जीव जाल्ले परी. ताका घरकान्न आसली, पूण दिल्ली कबलात मोडून गेल्ली ती दुसऱ्या सांगाता. ताका भुरगींय आसलीं, तांणी सोडिल्लो ताका उबंत. ताका घरकान्न आसली, पूण दिल्ली कबलात मोडून गेल्ली ती दुसऱ्या सांगाता. ताका भुरगींय आसलीं, तांणी सोडिल्लो ताका उबंत. तो करी बरी सिर्वीस, त्या वेळार वळखनाशिल्लो तो कोणाक. जियेलो गर्व आनी व्हडपणान, आतां जियेता बस पगारी जिवीत जाला नाका कोणाक. तो करी बरी सिर्वीस, त्या वेळार वळखनाशिल्लो तो कोणाक. जियेलो गर्व आनी व्हडपणान, आतां जियेता बस पगारी जिवीत जाला नाका कोणाक. चलता चलता निसरलो ताचो पांय अकस्मात, पडचोच तो आसलो, धरलो ताका दुसऱ्या एका जाणट्यान. चलता चलता निसरलो ताचो पांय अकस्मात, पडचोच तो आसलो, धरलो ताका दुसऱ्या एका जाणट्यान. म्हजे बरोबर मिसाक येता? विचारलें ते भावार्थ्यान. मीस केन्ना आयकल्लें याद लेगीत ताची ना ताका. म्हजे बरोबर मिसाक येता? विचारलें त्या भावार्थ्यान. मीस केन्ना आयकल्लें याद लेगीत ताची ना ताका. जाणटो चलत गेलो आपले वटेन, सवकास गेलो हो ताचे फाटल्यान. इगर्जेत पावल घालूंक लागलो आडकळूंक. जाणटो चलत गेलो आपले वटेन, सवकास गेलो हो ताचे फाटल्यान. इगर्जेंत पावल घालूंक लागलो आडकळूंक. भायरूच रावन ताची नदर पडली जेजूचेर खुर्सार खिळायल्ल्या. जेजू ताका हांसलो, यो मरे भितर. जेजून ताच्या हाताक धरलो. भायरूच रावन ताची नदर पडली जेजूचेर खुर्सार खिळायल्ल्या. जेजू ताका हांसलो, यो मरे भितर. जेजून ताच्या हाताक धरलो. एक नवो स्पर्श ताका जाणवलो. आस्तीक आनी नास्तीक सुरू जालो हांचो संघर्श. ताणें मान वयर काडली. इगर्जेचो पाद्री ताका येवकारतालो. एक नवो स्पर्श ताका जाणवलो. आस्तीक आनी नास्तीक सुरू जालो हांचो संघर्श. ताणें मान वयर काडली. इगर्जेचो पाद्री ताका येवकारतालो. तो पाद्री जागयतालो ताचो भावार्थ, सांगतालो जिवीत बदलूंक, कळयतालो जिविताची तिराय. बोट दाखोवन जेजूक, आमच्या तारकाक, आमच्या सोडवणदाराक. तो एकलोच आनी एकलोच आमचो भावार्थाचो सूर्य. पाद्री जागयतालो ताचो भावार्थ, सांगतालो जिवीत बदलूंक, कळयतालो जिविताची थिराय. बोट दाखोवन जेजूक, आमच्या तारकाक, आमच्या सोडवणदाराक. तो एकलोच, एकलोच आमचो भावार्थाचो सूर्य.